आमचो सुमी सोडवणदार जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक नमन करता। मोगाच्या न्हू मागणे। आता मागणे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार मागणे कशें करीचे, कित्या खातीर मागणे करीचे हे सकट आज आमी समजोवया। हे आमकां चड गरजेचें जावन आसा। देवाच्या राजांत आयिल्ले आमकां हे चड गरजेचें जावन आसा। कित्याक म्हळ्यार देवाच्या राजांत आयिल्ल्या आमचे मागणे देव आयकता। हे जेजू मुखांत्र देवान आमकां हे फावो केला। त्या देखून मागची रीत आमकां कळीत आसा जे कशें आमी मागाचे। कित्याक म्हळ्यार मागण्याक तितली प्रामुख्यता आसा। साबार जागे कडेन आमी गेल्यार खंय गेल्यार मागण्याक प्रामुख्यता दितात वय मू। पयले मागणे वय मू। हे कित्याक मागणे, कित्याक म्हळ्यार देव आमचे मागणे आयकता। म्हळ्यार बायबलान साबार कडेन आसा मागण्या विशयान वय मू। साबार सेवकांनी मागणे केल्या आनी तांचे मागणे देवान आयकला। त्याच प्रमाणे देवान आयकला त्या देखून देवाच्या राजांत आयिल्ले आमचे मागणी देव आयकता। त्या देखून आमकां सारक्या रितीन एक मागणे करूंक कळीत आसा। म्हाका आनी कोण आयकता तांकांय मागणे करूंक कळीत आसा आमी खंयच्या रितीन मागाचे वय मू। आता बायबलान पळोवंक गेल्यार आता मागचे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार मागणे म्हळ्यार देवा कडेन उलोवचें। आमच्या मोतीन कितें आसा तें देवा कडेन सांगचें। आता देव आमचे मागणे आयकता की खंडीत आयकता। ताणें आमकां नितीवंत जावन ताच्या राजांत आमकां हाडलां जाल्यार नितीवंतांचे मागणे देव आयकता। नितीवंतांचे मागणे देव आयकता। त्या देखून बायबलांत मागण्या चड प्रामुख्यता आसा। हे मागणे कदाळ सुरू जालें म्हणून पळोवचें जाल्यार कदाळ हे मागणे सुरू केलें म्हळ्यार एनोसाच्या काळार। हे मागणे एनोसाच्या काळार सुरू जालें। उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 ओळ 20 आनी 6। उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 ओळ 20 आनी 6 हांगातावन आमी पळया मागणे कदाळ सुरू जालें। जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 26। उपरांत सेताकी एक पूत जल्मलो। ताणें ताका एनोश म्हूण नांव दिलें। त्या काळार मनशांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारूंक सुरू केलें। हांगा सर्वेस्पराचें नांव उलो मारूंक सुरू केलें म्हळ्यार मागलें देवा कडेन। ताणें कितें केलें सर्वेस्पराचें नांव उलो मारूंक सुरू केलें। म्हळ्यार पयले फावटी मागणें खंय सुरू जालें एनोसाच्या काळार थंयसर मागणें सुरू जालें। त्या देखून जेजू ह्या मागण्या विशयान कितें म्हणटा। आता आमी मागणें कोणाक करचें म्हूण सांगता। कोणाक कर जेजूनी कोणाक मागणें केलां। आज आमी कोणाक मागणें करीचे वय मू। आता जेजू सांगता सारकें चीत दिवन आयका आमी कोणाक मागणें करीचे। मातेव सवांजेल अवस्वर 6 ओळ 9 आनी 10। मातेव सवांजेल अवस्वर 6 ओळ 9 आनी 10। तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या। आमच्या बापा सर्गींच्या आमी कशें मागाचे पयले आमच्या बापा सर्गींच्या। जेजूक मागणें करचें न्ही। जेजूनी कोणाक मागणें केलें बापाक केलां। ह्या बापाची वळख आमकां करून दिल्या जेजून वय मू। ह्या बापाची वळख आमकां करून दिल्या। पळया जुवंव सवांजेल अवस्वर 1 ओळ 18। जुवंव सवांजेल अवस्वर 1 ओळ 18। जॉन चॅप्टर 1 वर्स 18। कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या। कोणेय देवाक पळोवंक ना। आमी कोणेय देवाक पळोवंक ना। आमचो बाप तसो सर्वेस्वर आमचो बाप म्हणून देवान जेजून बापाची वळख करून दिल्या। देवाक आमी पळयलां गे कोणें पळोवंक ना जाल्यार देवाची वळख जेजून करून दिल्या। त्या देखून जेजू कितें म्हणटा तुमी मागतना अशें मागा आमच्या बापा भोव मोगाळा सर्गींच्या बापा। आमी पयले कशें मागाचे बापा आमच्या बापा म्हूण मागाचे। आमी जेजूक मागणें करचें न्ही पवित्र आत्म्याक मागणें करचें न्ही कोणाक करीचे आमच्या बापा वय मू। आमच्या बापा मागणें आमी करीचे। आता हे भाग आमकां हे आमच्या बापा म्हूण मागचे भाग कोणा मुखांतर आमकां हें फावो जालां जेजू मुखांतर आमकां हें फावो जालां। एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 12 आनी 13।
एफेजियन चॅप्टर 2 वर्स 12 to 13 कोणा मुखांतरी आमकां फावो जाला गे म्हूण पळयल्यार हे बघ त्या काळार तुम्ही क्रिस्तांव पयस आशिल्ल्यात आपणाचे म्हूण देवान विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळनासतना परकी जावन आशिल्ल्यात देवान आपले परजेक दिल्ल्या बसावनांनी तुमकां वांटोन आतरलो ह्या संवसारांत बोरवेशा विने आनी देवा विने तुम्ही जियेतल्यात पूण तोवळ पयस आशिल्ल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूचे एकवटान ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यात। आता जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां हे मागणे करचे भाग आराधन करचे भाग हे सगळे जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां कितें केला ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यात। ताणें वारयले रक्ता मारिफात आमकां हे भाग फावो जाला। जेजून रेगात वारयनातल्या तर जेजू ह्या संवसाराक येनातल्या तर कितें जाता म्हणले शिकोवणी आमी आयकल्या वय जेजू ह्या संवसाराक येनातलो जाल्यार ताणें आमच्या खातीर रेगात वारयनातले जाल्यार कितें जातें हे भाग आमकां नातरलें। आज हांगासर आयतार येवन सांगात मेळचे हे भाग देवाक आराधन करचे हे भाग आमकां नातरलें। हे कोणा मुखांतर फावो जालां म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां हे फावो जालां। पूण तोवळ पयस आशिल्ल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यात। ताच्या रक्ता मारिफात आमकां लागीं हाडलां। आतां आमचे मागणे देव आयकता तर मागणे देवान आयकचे जाल्यार कोणाच्या नांवान आमी मागणे करीचे जेजू मुखांतर हे आमकां भाग फावो जाला तर कोणाच्या नांवांनी आमी मागणे करीचे घेवन पळोवंक गेल्यार जोंस एवांजेल आवस्वर 14 वळ 13 जोंस एवांजेल आवस्वर 14 वळ 13 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13 बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुम्ही कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो। म्हज्या नांवान जेजूच्या नांवान आमी हें कितें करीचे की मागाचे की जेजूच्या नांवान आमी हे मागणे करीचे कशें करचे कोणाक करचे बापाक मागणे करीचे आनी जेजूच्या नांवान आमी मागणे करीचे। जुआंवस एवांजेल आवस्वर 15 वळ 16 जुआंवस एवांजेल आवस्वर 15 वळ 16 तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुम्ही भायर सरून वचून फळ दिजय उरचे तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागता ते सगळें तो तुमकां दितलो। अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागतात ते सकड कोण दितलो काय देव तुमकां दितलो। पळया परत्यान वाचता तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुम्ही भायर सरून वचून फळ दिजय उरचे तसले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागतात ते सगळें तो तुमकां दितलो। आतां कोणाच्या नांवान मागेचे म्हज्या नांवान म्हळ्यार जेजूच्या नांवान आमी मागाचे। कितें आमी केल्यार कोणाच्या नांवान करीचे जेजूच्या नांवानच करीचे। कोलोसाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 3 वळ 17 कोलोसाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 3 वळ 17 कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 17 उतरान जावं कर्णेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सकड सोम्या जेजूचे नांवी करा ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया। आमी कितें केल्यार डायरेक्ट वचोंक जायना कोणा मुखांतर वचाचे जेजू मुखांतर वचाचे। जेजू मुखांतर देवाक आमी कितें करचें की जेजूचे तुम्ही कितें करता जाल्यार सोम्या जेजूचे नांवी करा सकड ताच्या नांवान करीचे। ताणें आमच्या खातीर रगात वारयला आमच्या ताणें व्हरतो मोग केला जेजून आमचो व्हरतो मोग कर ताच्या रगात दिवन आमकां कितें केलां ताणें विकतें घेतलां ताच्या राजांत आमी आयल्या ताच्या साबेंत आमी आसाव तर आमचे मागणे देव आयकता हर एकल्यांचे मागणे देव आयकता। आतां आमचे देव मागणे आयकता वय मग आतां आमकांच मागयेत की देवा कडेन कोणाडे मागोवंक सांगची गरज आसा की तुमी आमच्या पासत मागा ना न्ही आमच्या पासत आमकां कितें जाय आतां कशें मागाचें हें सकड आमकां कळीत आसाचें नाजाल्यार आमी कितेंय मागल्यार जाता म्हणून चिंताव आमी तशें जायना। कशें मागाचें म्हणजे एक रीत आसा। आतां पयलें आमकां कळ्ळें कोणा कडेन मागाचें म्हळ्यार बापा कडेन मागाचें पळय मग हें बापा कडेन मागचें योग्यता आमकां जेजू मुखांतर फावो जाल्या हें आमकां कळीत जालें। तशेंच कोणा मुखांतर आमी देवा कडेन मागाचें गे म्हळ्यार जेजू मुखांतर आमी देवा कडेन देवा बापा कडेन आमी मागाचें। तशेंच तर आमी मागतना कशें मागोंक नजो
हे आमी समजाचे. कशें मागोंक नजो म्हळ्यार कशें मागाचें म्हणल्यार मागीर आमकां समजता कशें मागोंक नजो. सारकें चीत दिवन ऐका. आतां Mateus Evangelho, avasvar 6:7. Mateus Evangelho, avasvar 6:7. Matthew chapter 6:7. कसे मागोंक नजो पळया. त्याशिवाय तुम्ही मागताना अनभावार्थ्या बरी जायते बडबड नाकात. यथेष्ट मुनमुनून मागणी केल्यार देव ती ऐकतलो म्हूण ते चिंतात. असे सगळे मागणे लांब लांब मागणे बडबड केल्यार व्हडल्या तळ्यान खंय म्हणून मागणे केल्यार देव कितें आयकता म्हणून ते चिंतात. तुम्ही तांचे बरी करिनाकात. आता आमकां सांगता देव तुम्ही तांचे बरी अनभावार्थ्या बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागच्या दिस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. त्या देखून तुमकां खंयच्या वस्तूची गरज आसा म्हणून देवा बापाक कळीत आसा गे. तर खंयच्या विशयांत आमी मागो नजो. ह्या संवसारी विशयांत आमी कांय मागोंक वचूं नजो. सेवे खातीर कितें जाय तदाळ आमी मागाचे. सेवा मुंदर सेच्या खातीर सुवार्ता परगट करच्या खातीर कितें आमकां गरज आसा ते आमी मागयेत. जाल्यार तुमच्यात तुमकां कितें जाय तें तुमी मागचें न्ही. तुम्ही तांचे बरी करिना. कित्याक आपणा लागीं मागच्या दिस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. त्या देखून यार अशें आमी मागोंक नजो म्हूण सांगता. आनी देवाचे उतार कितें म्हणटा. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:3. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:3. जेकब चॅप्टर 4:3. वा तुम्ही मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना. कित्याक तुमच्या कुशालयांक लागून पाड इराद्यान तुम्ही मागतात. आमी आमच्या सुखा खातीर मागोंक नजो. या कुडीच्या सुखा खातीर कुडीचे सुख भोगच्या खातीर आमी मागो नजो की त्या देखून सबारपटी आमकां मागलेले मेळना. ती देवाची खुशी न्ही. त्या देखून हांगासर परत आमी वाचया. वा तुम्ही मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना. सबारपटी आमी मागलेले मेळना. कित्याक म्हळ्यार ताका कारण आसा. आमच्याच सुखा खातीर आमच्या बसत आमी मागोन आसा. आमच्या बसत आमी मागोन आसा. आमकां कितें जाय त्या खातीर आमी मागोन आसा. पूण तुमकां मेळना. कित्याक तुमच्या कुशालयांक लागून पाड इराद्यान तुम्ही मागतात. आमी मागतना पाड इरादो न्ही म्हूण चिंतून मागोंक पुरो आमी वय म्हूण. जाल्यार देवाचे साश्ट सांगता पाड इराद्यान तुम्ही मागतात. त्या देखून मेळना. अशें आमी मागोंक नजो. आमच्या कुशालयांक लागून आमी मागोंक नजो खंय. तर मातेवस एवांजेल अवस्वर 6:5 एक मिनट आमी आयकोवया. कशें सगळें मागोंक नजो आमी एक आमी आयकोवया. मातेवस एवांजेल अवस्वर 6:5. तुम्ही मागताना कापाट्या सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोंक तांकां चड खुशी. खरें हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. कित्याक मनशांनी पळोवच्या खातीर मागनाकात. एकलो मनीस पळयता म्हणून हांगा उबे रावन मागोंक सुरू करनाका. तशें मागचें साबार जाणांक खुशीक. कशें मागाचें म्हणून सांगलां. मुखली वळ सवी वळ आयकताना आमकां कळटा. पूण तूं मागताना तुज्या गुपीत कुडा भितर वच. दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें घुटाण केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. त्या देखून आमी 5व्या वळीन पळयताना आमी अशें मागोंक नजो म्हणून सांगता. कशें परत आमी वाचता. तुम्ही मागताना कापाट्या सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोंक तांकां चड खुशी. खरें हांव तुमकां सांगता तांकां ताचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. खंयसर पळयलां तुमी रावन मागचें सकट वय म्हूण. हें पयलेंच्या थंय काळार तशें जावन आसलें. थंय उबे रावन तांकां मागचें म्हळ्यार बार खुशी. तांचो प्रतिफळ तांकां मेळोन जाला काय. तर आमकां बरो प्रतिफळ मेळाचें जाल्यार खंयच्या रितीन आमी मागाचें. आतां आमी मागताना कित्या खातीर मागाचें. कित्या खातीर मागाचें म्हणल्यार आमकां समजाचें. आमकां आतां कोणा कडेन मागाचें कोणाच्या नांवान मागाचें
कितें मागोंक नजो हे सगळें आमकां एक आमकां समजालें. तर आमी मागतना कित्या खातीर मागपाचें हें आमी पळोवया. तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र 5:16-18. तेसलोनिका घरां बरयल्लें पयलें पत्र 5:16 आनी 16-18. सदांच खुशाली जाया, कळनासतना मागा, सर्व घडितांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. सदांच खुशाली जाया, कळनासतना मागा. सदांच आमी मागणें करीचे. सर्व घडितांनी देवाक अर्घां दिया. आमी मागणें कित्याक करीचें? देवाक अर्घां दिवच्या खातीर. देवाक अर्घां दिवच्या खातीर. आज आमी येवन हांगासर कितें केलें? देवाक अर्घां दिलीं. कित्या खातीर? आमकां राखून व्हेल्लेल्या खातीर, आमकां सांबाळलेल्या खातीर. आमी जायतीं अवघडां विघ्नां सकट आमी पळयता, आमच्या दोळ्यांनी पळयता. वय आज असलो मनीस फाल्यां ना, हें सकट आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. जाल्यार त्या सर घडितांतले देवान आमकां राखून शाबीत रितीन पयनारे राखून सांबाळून व्हेलां. आमी काम करतना कामांतय आमकां राखून सांबाळून व्हेलां. सर रितींनी आमकां राखून सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आमी कितें करता? उबे रावन हांगा देवाक अर्घां दिता. अशें आमी मागाचे. आमी मागतना देवाक अर्घां दिवच्या खातीर आमी मागाचे. आतां त्या हप्त्यांत आमी हांगासर आयल्या. ह्या हप्त्यांत ह्या आयतार हांगासर आमकां देवान पावयलां की ना? आमकां सर रितीन कुडीक कितें गरज आसा तें सकट दिवन, बळ भलायकी दिवन आमकां हांगासर देवान आपोवन हाडलां. त्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवचे. आमकां काम दिलां, कामांत आमकां तृप्ती जावचें तितलें आमकां सगळें देवान दिलां की ना? आमी आज तृप्ती आसा की ना? आमचे थंय आसलेल्यांतच आमी संतोष पावता की ना? हो संतोष आमकां दिला देवान. हें सगळें आमकां फावो केलां देवान. इतलीं वर्सां, आज म्हाका कितलीं वर्सां जालीं, तितलीं वर्सां देवान राखलां, सांबाळलां. कांयच उणें करूंक ना, कांय उणें पडोवंक ना. आतां आनी कांयच आमकां उणें पडचें ना. कित्याक? नितीवंत मनशाक म्हळ्यार बुकेन आसलेलो केदींच पळय, नितीवंत मनीस बुकेन आसलेलो केदींच पळोवंक ना. किर्तनान म्हणटा वय एकलो नितीवंत मनीस बुकेन आसलेलो, ताका कितें नासलेलें, उणें पडलेलें, केन्नाय पळोवंक ना. तर आमी नितीवंत जाल्यार आमकां हें येना. कितें येना? आमी निजावन नितीवंत जाल्यार आमकां आमी बुकेन आसचें, आमकां उणेंपण जावचें कांयच आसना. देव आमकां त्या त्या वेळाक कितें गरज आसा तें पयलेंच देवाक कळीत आसा. तुमी मागच्या पयलें कळीत आसा गे. तर सबारपटी चिंतीचें, मागच्या पयलें देव आमकां दिवन आसा न्ही गे. आमी मागोंक ना, ताचे पयलेंच आमकां देवान दिलें न्ही गी. तर हें कोणाक कळीत आसा? देवाक कळीत आसा. त्या देखून आमी मागच्या पयलेंच सगळें कार्य जाता. थोडे फावटी आमकां विस्मीत जाता, हें कित्याक अशें जालें? कित्याक आमी कांय त्या विशयान मागोंक ना. ऑटोमॅटीक आमकां कितें मेळ्ळां वय तें मेळटना आमी कांय मागोंक ना देवा कडेन, जाल्यार तें देवान दिलां वय म्हळ्यार आमी मागच्या पयलें देवाक तें कळीत आसा. त्या देखून तें देवान दिलां. ताचे खातीर तो वावर करूंक वचनाका म्हणून. त्या देखून देवाचे उतार म्हणटा, पयलें देवाच्या राजा खातीर आमी वावर करीचे, ताच्या विशयान चिंता करीचे. ते राजान कशें आमी वावर करीचे, कशी ती सुवार्ता परगट करचे कामांत आमी कशें भागीदार जावचे, ह्या विशयान चिंता आसाचे. आत्मीक रितीन चिंता आसतना, तूं तातूंत बुडो नासतना ह्या विशयान देव चिंता करता आनी ताका कितें जाय ताचे पयलेंच देव दिवंक तयार जाता. ते पयलेंच दिता देव. जाल्यार आमकां एक बडी विस्मीत जाता, हें कशें जालें, हें कितें हांव चिंतिनातल्या बरी जालें न्ही गे कार्य, हें चिंतिनातल्या बरी अशें मेळ्ळें न्ही गे म्हणून आमी चिंतना हें उतार आमी उडास करचें. तुका कितें गरज आसा तें तुज्या बापाक पयलेंच कळीत आसा. तूं मागच्या पयलेंच देवाक तें कळीत आसा. त्या खातीर कशें मागोंक नजो म्हणलें कळ्ळें. आतां कित्या खातीर मागचें म्हणल्यार देवाक अर्घां दिवच्या खातीर. आज आमकां जिवंत दवरलेल्या पळय, रातीची बरी न्हीद दिवन सकाळीं आमकां बऱ्या भलायकेंत देवान उठयलां. आज हांगासर येवंक आमकां फावो जालां. तशेंच देवाक आमी आनी चड आनी अर्घां दिवचे, चड आनी मागाचें आमी. कित्याक? आनेक हप्त्यान जशें सांगाता मेळोंक आमी न्ही गे. देवाची खुशी, तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां अनेक आयताराय अशें सांगाता मेळच्या खातीर आमकां तूं लागीं हाड आनी ह्या संतोशान तूं भागीदार कर. हो संतोष आत्मीक संतोष. ह्या संतोशांत आमी भागीदार जायचे.
त्या देखून जेजून आमच्या खातीर सगळीं कार्यां केल्यात. आपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 8 ओळ 20 आनी 2 तान 20 आनी 4. आमी मागताना कित्या खातीर मागायचे सकट आसा. आता एक आमी आयकलें, कितें आयकलें? देवाक अर्गां दिवच्या खातीर मागायचे. आता दुसरें पळयव्या. आपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 8 ओळ 20 आनी 2 तान 20 आनी 4. आपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 8 ओळ 20 आनी 2 तान 20 आनी 4 पर्यंत. Acts chapter 8 verse 22 to 24. देखून या तुझ्या खोटेपणाक पाड कर आनी जे कितें तुवें मोलान चिंतलें ताचे सोम्या लागीं बोक्षाने माग. तूं खोटसानेन विकान भरलाय आनी पातकाचो गुलाम जालाय तें म्हाका स्पश्ट दिसता. तवळ शिमावन जाप दिवन म्हळें, तुमी कितें सांगलां तांतलें खंयचेंच म्हजे थंय घडनाशें दया कर म्हजे खातीर तुमी सोम्या लागीं मागा. आमी कित्या खातीर मागाचे? पातकाचे बोक्साने खातीर आमी मागाचे. हें सगळें आमी सोडलां वय. आमी खंयच्या खातीर मागूंक येता पयलें? आमकां ह्या संवसारांचे गरजो आमचे तीर्चोंक नात, ताचे खातीर आमकां पयलें येता वय. ही कूड आमकां थंयच ओडटा, ही संवसाराक ओडटा. जाल्यार आत्मीक रितीन आमी कितें करचें? पातकाच्या बोक्साने खातीर मागाचे. एक देवाक अर्गां दिवच्या खातीर आनी एक पातकांचे बोक्साने खातीर आमी मागाचे. त्या देखून तवळ शिमावन जाप दिवन म्हळें, तुमी कितें सांगलां तांतलें खंयचेंच म्हजे थंय घडनाशें दया कर म्हजे खातीर तुमी सोम्या लागीं मागा. हाच्या खातीर मागाचे, पातकाच्या बोक्साने मेळच्या खातीर. आनी खंयच्या खातीर मागाचे? माथ्याव सवांजे लावस्व 6 ओळ 10. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 10. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 10. हांगा 11ची ओळ. तुजी खुशी जावं. दांत 11चे उतार. तुजी खुशी जावं. देवाची खुशी जारी जावच्या बसत आमी मागाचे. देवाची खुशी, तुजी खुशी जावं म्हळ्यार देवाची खुशी कितें? तुजी खुशी कितें म्हणलें आमकां तें तूं कळीत कर. तुज्या खुशे प्रमाणे जावंक हें आमी मागणें करचें मागताना. एक कशें? देवाक अर्गां दिवच्या खातीर, एक पातकाच्या बोक्साने जोडच्या खातीर, आनी तिसरें देवाची खुशी. तुजी खुशी कितें? तुजी खुशी वय जाल्यार आमी आनी एका आयतार हांगासर सांगाता मेळटले वय. आमी उलयता तशें म्हणजे कित्याक सांगूंक जायना वय. आमकां कळीत ना आमच्या जिविताची अवधी कितली म्हणल्यार आमकां कळीत ना. कितले दीस ह्या संवसारांत आमकां देव दवरता म्हणल्यार आमकां तें कळीत ना. तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां हें फावो कर. आनी आत्मीक रितीन सांगाता मेळोवंक, आत्मीक कार्यक्रमां करूंक तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां हें करूंक तूं फावो कर. हें आमचें मागणें जायचें. आनी कितें? जाकोबाचें पत्र अवस्वर 5 ओळ 14. जाकोबाचें पत्र एक आयकोव्या. नाजाल्यार आमकां समजता कित्या खातीर आमी सकट मागणें करीचें म्हणलें आमकां समजता. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 5 ओळ 14. जॅकब चॅप्टर 5 वर्स 14. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा, पवित्र सभेच्या मालगाड्यांक तो आपोवंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. कितें करचें की आमी पिडेस्तां खातीर, मनशां खातीर आमी मागाचे. पिडेस्त आसलेल्यां खातीर आमी मागाचे की हें मागाचे. हें मागोवंक नजो म्हण आसा की ना. पिडेस्तां खातीर आमी मागाचे वय. देवाची खुशी जारी जावच्या बसत मागाचे. देवाक अर्गां दिवच्या बसत, पातकाच्या बोक्साने बसत, ह्या बसो सकट आमकां आमी मागाचे. जाल्यार आमकां मागणें करतना आमी कित्या खातीर मागाचे म्हणल्यार आमकां समजता. आतां आमी मागणें करतना कितें करता? पिडेस्तां खातीर. आतां कोणें सांगलां अशी पिडा आसा, हुशार ना म्हूण सांगलां, ताका आमी त्या आमच्या मागण्यान ताका आमी मुखार हाडचें आनी असल्या पासून आमी मागचें. तुजी खुशी वय जाल्यार ताची पिडा तूं गूण कर म्हळ्यार हांगा आसा वय. देवाची खुशी जारी कर जावच्या बसत. तुजी खुशी वय जाल्यार ताका पिडेंतलो तूं निवार. हें आमचें मागणें. पिडेस्तां खातीर आमचें मागणें जायचें. आनी खंयच्या बसत? माथ्याव सवांजे लावस्वर 6 ओळ 13. माथ्याव सवांजे लावस्वर 6 ओळ 13. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 13. आमकां ताळ्ळेंत व्हरी नाका आनी कोट्यात तावन आमकां राख. ताळ्ळेंत सांपाडनाशें, कोट्यांच्या हातांत पडनाशें, ह्या संवसाराच्या खुशालांक वचनाशें. तूं आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. ह्या संवसाराचो आमी चड मोग करिनाशें.
आम्ही देवाचो सोड मोग करीशे वय मग ताळण्यांक आम्ही सांपडनाशे ताळण्यो येतात की खंडीत येतात देवाच्या राजांत आम्ही आसा आमचो वैरी आमकां सोडता की ताळण्यो हाडत आसता वय मग ह्या ताळण्यांत आमी सांपडनाशे आमी देवा लागीं मागाचे ह्या ताळण्यावर जैत व्हरूंक म्हाका तुजी कृपा दी म्हाका तुजो आदार दी म्हाका तूं कुमो कर हाचेर जैत व्हरूंक जायना हे म्हाका तूं कुमो कर म्हणून आमचे मागणे जायचे ताळणे ते सांपडनातलेल्या बरें आनी कितें आसा फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:6 फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:6 फिलिपियन चॅप्टर 4:6 कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा हर एक तुमची गरज पळय मग कित्याक मागोन वचो म्हणल्यार आमकां कळ्ळां तर खंयची गरज तुज्या आत्म्याची गरज वय मग ह्यो गरज्यो आमी मागोंक जाय तर संवसार रितीन तुका कितें जाय तूं मागोंक वचनाका कित्याक तुका कितें जाय बापाक ते पयलेंच कळीत आसा देवाच्या राजा खातीर कितें जाय म्हाका असलें हे आत्मीक कार्य करीचे हाच्या खातीर आमी मागाचे हाच्या खातीर कितें आमकां गरज आसा ताच्या खातीर आमी मागाचे हे कार्यक्रम सारक्या रितीन चलोवन व्हरूंक हाका कितें गरज आसा तें आमी मागाचे त्या देखून हांगासर देवाचें उतार बरयला कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा उपकारी मनान देवाक मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक तें कळीत करा आतां आमकां समजलें कित्या खातीर आमी मागाचे खंयच्या खातीर सकट मागाचे म्हणल्यार आमकां समजून आयलें वय मू कित्या खातीर पयलें कितें देवाक अर्गां दिवच्या खातीर मागीर पातकाचे बॉक्साने जोडच्या खातीर तशेंच देवाची खुशी जारी करच्या खातीर म्हळ्यार देवाची खुशी कितें म्हळ्यार देवा तुजी खुशी कितें म्हणल्यार कळीत जावच्या खातीर तुजी खुशी आमकां कळीत कर हे खुशी वय जाल्यार पळय मू तुजे खुशेक म्हळ्यार देवाच्या खुशी एक आसा देवाच्या खुशये प्रमाणें आमी वचाचे सदां देव संतोष पावता मागीर कोणा खातीर पिडेस्तां खातीर ताळणेन सांपडना येतलेल्या बरी आनी तशेंच हर एक गरजां खातीर आनी एक उतर आमी आयकुया माथ्यू सुवांजेर अवस्वर 26:40 मॅथ्यू चॅप्टर 26 पळय हांगासर आमी उतर एक आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 26:41 जागे रावा आनी तुमी ताळण्यांक सांपडनाशें मागणें करा आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूड अस्कत ताळण्यांक सांपडनाशें मागणें करा आत्मो तयार आसा वय मू आमकां सगळ्यांच आत्मो तयार आसा जाल्यार कूड अस्कत कुडी वरवीं जायना ही कूड आमची कितें जावन आसा दुस्मान जावन आसा आमची कूड आमकां आत्मीक रितीन दुस्मान जावन आसा आमी देवाचें उतर आयकतना कितें येता न्हीद येता देवाचें उतर आयकूंक या म्हणटाना आज नाका म्हणटा पळया साबारपटी पळया खंयचेय दुसरें फंक्शन आसा आसल्यार ही कूड कितें करता बेगी उठोन येता फिल्माक या म्हणटाना बेगी बेगी तयार जाता खंयच्या फंक्शनाक या भोवूंक या म्हणटाना तयार जाता मागणाक या देवाचें उतर आयकूंक या देवाक आराधन करूंक या आराधन करूंक बसया वा देवाचें उतर आयकोवया म्हणटाना न्हीद येता आमकां तें सोडिना कितलींगी साबार खाराना दिता जाल्यार ह्या सर कारणाक पयस दवरून तूं देवा सरशी येताय जाल्यार तूं बागिस जाय ही सर कारणां साबार आसात कारणां आमकां आराधनाक येनातल्या बरी आडकळ करचे साबार समस्या आमकां आसात ते समस्या सकट सायडीक दवरून एक दीस तूं देवाच्या त्या आराधनाक देवाच्या त्या सभेंत त्या सभेक तूं सांगातो मेळोवन तूं कुडसा येताय जाल्यार तुका देव सर रितीन बरेपण करता सर रितीन तुका बरेपण जाता ह्या संवसारांत तूं सुखान आसतलोय मागीर तें देवान बसयलें तें सस्नाची जिवीत ती तूं जोडतलोय हें खंडीत देव आमकां दिता पयलो जागो कोणाक दिजे आमी देवाक दिजे हें भाग आमकां ह्या आयताराच्या दिसा देवान आमकां कर दिलां जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजूचें पुनर्जीवनपण खंयच्या दिसा जालें आयताराच्या दिसा त्या दिसा कितें पावा तुमी ह्या आयतारा दिसा संतोष पावा त्या देखून आयतारा दीस आमकां संतोष पावोंक आराधनाक येवंक आमकां साबार आडकळ्यो आसात येतात साबार आसात आमकां आसात साबारांक आसात सगळ्यांक आसात आडकळ्यो
सकड आटकोळ पयस करना आमी खंय हेजे हत्मो तयार आसा ते कितें कूड अस्कदी कुडी वरवीं जायना कुडीच्यो गरजो तिरसोवच्या खातीर आमकां सबार आडकळ्यो घालता. त्या देखून देवाचे उतर हांगा स्पश्ट म्हणटा जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागणे करा. आतां मागणे खंयच्या खातीर करीचे ताळणेक सांपडनाशे आमी मागणे करीचे. ह्यो ताळण्यो येतात ओडण्यो येतात आमकां देवाचे उतर आयकोवच्यांत आमकां हें कूड सोडिना. मागणे करा आत्मो तयार आसा तें खरें आत्मो तयार आसा आत्म्याक मोन आसा वसाचे आराधन करीचे आत्मी कार्य करीचे म्हणलें आत्म्याक मोन आसा जाल्यार कूड अस्कत पूण कूड अस्कत ही कूड सोडिना. आज आमी कोणाच्या मेटांनी चलाचे जेजूच्या मेटांनी. कित्याक आमच्या बरीच कूड ताका आसली वय मू हांगा जर सिसांग तो म्हणटा ते न्हिदोन आसलेले ते पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो हें कितें एक घंटोभर म्हजे सांगता जागे रावन तुमच्यान नजो जालें गी. कित्याक ते न्हिदेर पडल्यात कित्याक कूड अस्कत जाल्या. आतां जेजू तिस कूड काणकोण आसा वय मू जेजू न्हिदलो गी कूड अस्कत जाल्यार त्या कुडीचो गुलाम जावंक ना. आज आमी ह्या कुडीचे गुलाम जावंक नजो. त्या देखून आत्म्याक कितें मोन आसा तें आमी करीचे आत्मीक कार्यक्रम आमी करीचे. आमी जिवंत आसा म्हूण कशें कळचें आमी पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां जिवंत जाल्या वय मू. एका काळार पातकांनी अपराधा वरवीं मेल्ल्या आमी कितें जाल्यां पवित्र स्नाना मुखांतर आमी जिवंत जाल्या. आतां जिवंत जाल्ले देवाच्या सभेंत आसा आमी जिवंत आसा म्हणून कशें कळचें. आज आमी आनीक जिवंत आसा आमी मोरोंक ना संवसारा लेखान आमी पातकांत आनी अपराधान मोरोंक ना म्हणून आमकां कळचें कशें. ही कार्यक्रम आमी करनासतना स्वताची कार्यक्रम आमी करनासतना पळय देवाक वळखा नासलेले आसात तांची कार्यक्रम सदांच आमकां दिसून येतात. देवाच्या सभेंत नासलेले सबार जाण आसात तांची कार्यक्रम दिसून येतात. देवाच्या सभेंत आसून जिवंत जाल्ल्या आमची कार्य दिसून येचे की नाका सदांच दिसून येची. ही भवार्थाची कार्यां तुका भवार्थ आसा म्हणटाय तू क्रिस्त थंय आयला म्हणटाय करण्यो नात म्हळ्यार ही कार्यक्रम आसा जे ही कार्यक्रम स्वताचे कार्यक्रम करनंत आसा जे आमी ती रावोवची न्ही. रावल्यार कितें जाला म्हणून अर्थ तूं मेलाय म्हणलो अर्थ. आतां तूं जिवंत आसाय जाल्यार ही कार्यक्रम करनंत आसाचे. ह्या कार्यक्रमा पासत आमी देवा कडेन मागाचे. ह्या कार्यक्रम जावच्या पासत आमी देवा कडेन मागाचे. ताका तूं जिवंत आसाय. आज आमी दोगां तेगां 4 जाण आसूंक पुरो आमी जिवंत आसा म्हणलें संवसारा कळेल हे जिवंत आसात हे क्रिस्त जिवंत जाल्यात आनी पुनर्जिवंतपणांनी जोडलां. म्हळ्यार पयलें पुनर्जिवंतपणांचें जालां हे जिवंत आसात जिवे जाल्यात अपराध आनी पातकाक हे मेल्यात म्हणलें आमच्या करण्या वरवीं कळोवन येचे. आमचो भवार्थ म्हळ्यार तो तुका भवार्थ आसा म्हणटाय करण्यो ना जाल्यार कितें फायदो. त्या देखून ही कार्यक्रम आमची दिसून येचे. ह्या कार्यक्रमांत आमी सांगाता मेळोवन एक मनाचे आमी जायचे. एक मनाचे जायना जाल्यार कितेंय जायना. एक मनाचे जावन सांगाता मेळटा कितें जाता थंय देव आमचे मागणे आयकता. एक मनाचे जायचे दोग वा एक कितले जाण आसूं 1000 जाण आसचे गरज दोगां आसल्यार पुरो दोग जाण एक मनाचे जावन मागतना सगळें मेळटा थंय कार्य जाता. त्या देखून आमकां हांगा भवार्थाचे करण्यो दिसून येचे जाल्यार कितें जायचे कार्यक्रम जायचे. आमी जिवंत आसा म्हणलें आमकां तोताळा कळटा. जिवंत आसा मेल्या म्हणलें आमकां कशें कळटा ह्या करण्या वरवीं कळटा. त्या देखून आमी कितें करनासाचे सदांच स्वताची कार्यक्रम जावन आसाचे. त्या देखून म्हयन्यांत एक फावटी जाल्यार आतां आमी म्हयन्याक एक फावटी ही कार्यक्रमां करया. हप्त्या हांगासर आमी सांगाता मेळटा हे कार्यक्रम आसाचे. आराधन सोड न्हू हांगा तर सांगाता मेळचे सोड न्हू म्हणजे खंयचे काम आसा म्हणजे कितें बिझनेस आसा म्हाका थंयसर वचूंक आसता तें फंक्शन आसा म्हणून तूं गेल्यार मस्त नश्ट आमकां देवाक दिवचो जागो पयलो आमी दिवचे ताच्या नंतर सगळें वय मग पयलें देवाक जागो दिवन ताच्या नंतर. त्या देखून हो सांगाता मेळचें भाग आमकां देवान फावो केलां हे मागचें भाग आमकां फावो केलां. कशें मागाचें म्हणलें आज उतरां मुखांतर आमी सगळें जाणा जाल्या आनीक आमी आयकोवया मागणें करतना कशें करीचें. आतां आमी कितें आयकल्लें
आम्ही मागताना कित्या खातीर मागाचे म्हणलें कळलें आमकां. वय कित्या खातीर मागाचे, कित्या खातीर मागोंक नजो म्हणलें आमकां समजलें. आतां मागणें करता कशें करीचें. लुकास एवांजेल अवस्वर 18 ओळ 1. लुकास एवांजेल अवस्वर 18 ओळ 1. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करी जाय. धैर्य सुकोवंक नजो. आमकां 1 पुटी 2 पुटी आमी मागणें करता आमचे मागीर धैर्य सुकता. धैर्य सुखय नासता. आमी कितें मागलेलें आमकां मेळोंक ना म्हणून आमचें कितें धैर्य सुकता. धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करीचें. कितें करेचें. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करीचें. आनी कशें. माथेव एवांजेल अवस्वर 21 ओळ 22. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. आमी इल्लें बेगीन पळोवन या. माथेव एवांजेल अवस्वर 21 ओळ 22. जें कितें भवार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें. भवार्थान मागाचें. कशें मागाचें. एक धैर्य सुखय नासता मागाचें. एक भवार्थान मागाचें. तुका भवार्थ आसो न्हू हें खंडीत देव म्हाका दिता. हे मागणें म्हजें खंडीत देव आयकता म्हणलो. भवार्थ तुका आसाचे त्या भवार्थान तुवें मागाचें. आनी एक कितें. लुकास एवांजेल अवस्वर 18 ओळ 13 आनी 14. लुकास एवांजेल अवस्वर 18 ओळ 13 आनी 14. लूक चॅप्टर 18 वर्स 13 to 14. लूक चॅप्टर 18 वर्स 13 to 14. पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय मोडून म्हणालो, देवा म्हजी पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा फाटी गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. आमी मागता कशें मागाचें. खालत्यापणान मागाचें की. हांगासर एकलो मागोन आसा. कितें. तो सुंकागार पयस रावून आपले दीस सर्गाक सयत उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बोडोवन म्हणालो, देवा म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. आमचे ते खालतेपण आसा जे आमी मागताना बापा आमचे ते कितें उणेपण आसा तें तूं दाखोवन दी. आनीक आमकां उणेपण आसा. संपूर्ण जावचे खातीर आनीक उणेपण आसा. एकलो ग्रेस्त मनीस आयलो जेजू सर्सीन. तो संपूर्ण आसा म्हणून जेजू सर्सीन आयलो. तो सगळें पाळटलो नियम सगळें पाळटलो. जाल्यारय ताका एक उणें आसलें. तें जेजून दाखोवन दिलें. त्या देखून आमी संपूर्ण म्हूण चिंतल्यार आमचे ते उणेपण सगळ्यांक एक एक उणेपण आसा. त्या देखून आमी खालतेपणान मागाचे. हांवें संपूर्ण जावचे आनीक म्हजें तें कितें उणेपण आसा हें खालतेपण. आनीक म्हजें तें उणेपण आसा. हांव संपूर्ण न्ही. त्या देखून म्हणटा तुमी क्रिस्ताच्या मेटांनी चला. क्रिस्त संपूर्ण जाला वय म्हूण ताच्या मेटान आमी चलाचे. आमी संपूर्ण जावंक ना. आमचें तें आनीकय उणेपण आसा. हें उणेपण कितें म्हणलें. सदांच आमी मागण्या मुखांतर देवाक आमी कळीत करीचे. देवा कडेन विचारीचे. सदांच तो आमकां दाखोवन दिता आमचें उणेपण. पयगी नेंगी पळया तुमी मागताना अशें मागा आमचें उणेपण कितें आसा तें आमकां तूं दाखोवन दी म्हणटाना आमकां तो दाखोवन दिता. तुजें उणेपण आसा. आमकां उतरां मुखार कितें कळीत ना तें आमकां दाखोवन दी. आमी तें कितें करता. सारकें करता. हें सारकें करचें मन आमकां आसाचें. हो मनोभव आमकां आसाचें. सारकें करता म्हणलें. सारकें करिनासलेल्यान कितें जाता. देवाचें उतार फाळिनासलेले ते. एक तोळा देवाचें उतार आसा ते सारकें करिना म्हळ्यार देवाचें उतार फाळिनासलेले म्हणत. देवाचें उतार फाळिनासलेल्यांचेर कितें जाता की देवाचो क्रोध देंवून येता. देवाचें उतार फाळिनासलेल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवून येता. त्या देखून देवाचो क्रोध आमचेर येवं नजो जाल्यार आमचें उणेपण समजून आमी तें सारकें करून आमी वचाचें देवाच्या उतरा प्रमाणे. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 14 ओळ 15. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 14 ओळ 15. आनी कशें मागाचें. तशें जाल्यार हांव कितें करूं. हांव म्हज्या आत्म्यान मागतलो आनी म्हज्या समजणेनी मागतलो. हांव कशें मागाचें की आत्म्यान म्हणजे समजणेन आत्म्यान मागाचें. आत्म्यान मागतना देव आनी समजणेनी हांव समजून आसून मागाचें. आत्म्यान म्हणटाना समजून येना जाल्यार कितें मागतात. आत्म्यान सकयल मागतात. समजून येना मागतना कितें मागतात. वट्रासी मागतात. आतां आमकां सुरूतान आमकां कळीत जावन आयलें कशें मागाचें. कितें मागोंक नजो कितें कशें मागाचें वय मू. कशें आतां मागणें करीचें म्हणलें आतां आमकां समजून आयलें वय मू. आमी समजून आसून मागाचें. आत्म्यान आनी समजून आमी मागाचें.
हे आमकां समजलें. साबारपोटी आसा कशें उबें रावन मागचें बसोन मागचें कितें कर मागचें दिंबेर पडून मागचें पळय बायबलांत थोडे उतरां आसात ते आमी आयकोवें. कशें मागल्यार जाता उबें रावन मागचें दिंबेर मागचें की म्हणलें देवाचें उतार आसा आमी तुमी आयकोवें. लुकास एवांजेल आवाज 18 ओळ 11. लुकास एवांजेल आवाज 18 ओळ 11 पळया. लूक चॅप्टर 18 वर्स 11. फारीजेव नीट उबो रावन कशें मागयेत आमकां उबें रावन मागयेत की उबें रावन मागयेत वय मग नीट उबें रावन मागणें करी लागलो. आनी कशें मागणें करीत आपोस्तलांची कृत्यां आवाज 20 ओळ 30 आनी 6. आपोस्तलांची कृत्यां आवाज 20 ओळ 30 आनी 6. इतलें सांगून जाताच पावलान तांच्या सकडा सांगता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. दिंबी घालन मागणें केलें. दिंबी घालन मागणें करीत उबें रावन मागणें करीत. आनी खंयच्या रितीन मागणें करीत माथ्याव एवांजेल आवाज 24 ओळ 30 आनी 9. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 39. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 39. आनी चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. वय मग जेजून कशें मागणें केलें चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. सरपडोन मागणें करीत दिंबी घालून मागणें करीत उबें रावन मागणें करीत. आमी कशें करीचें ह्या 3 रितीन करीचें. बायबलांत आसा करीत वय मग त्या देखून आमकां हें समजलें. तर मागण्या वरवीं व्हडलीं व्हडलीं कार्यां ह्या बायबलांत जाल्यांत वय मग मागणें केल्ल्या वरवीं व्हडलीं व्हडलीं कार्यां जाल्यांत. त्या देखून मागण्याक चड प्रामुख्यता आमी दिवचें. मागणें म्हळ्यार आमी निर्लक्ष्य करूंक नजो. तुवें आनी हांवें मागलें देव खंडीत दिता की खंडीत दिता. खंडीत तें करता वय मग खंडीत आसा. आमी मागलें सगळें देव आमकां दिता. त्या देखून मागण्या विशयांत आमी आयकलें. तर आतां आमचें मागणें देव आयकता. त्या देखून देवाच्या राजांत आयलेले आमकां जेजू मुखांत हें मागणें करचें बापा कडेन उलोवचें हें भाग आमकां देवान फावो केलां. त्या देखून देव आमचें मागणें आयकता. त्या देखून कशें मागणें करचें कोणा कडेन मागणें करचें कोणाच्या नांवान करचें कशें करचें कशें मागचें हें सगळें आमकां समजलां वय मग त्या रितीनच आमी मागणें करीचें. हें म्हाका हांगा आसल्यार तुमकां समेस्तांक हें देवाचें उतार जावन आसा. देवान हें उलोवचें जावन आसा. देवाचें उतार जावन आसा. देवान उलोवचें देवान आमकां सांगचें हें म्हाकाय लागू जाता. हांगा आसल्यार तुमकां समेस्तांक हें लागू जाता. इतलें सांगून हांव आखेर करतां.